आजची जी मिटींग जी आसली खरेंच खूब बरी मिटींग जाली. सादारणशे 200 वयर लोक ह्या मिटींगेक आमचे प्रमुख कार्यकर्ते प्रमुख म्हणटा प्रमुख हांगसर ह्या मिटींगेक आयिल्ले. सगळ्यांक हांव खऱ्यांनीच मनांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा, कारण एक उल्या भितर सगळे लोक हांगसर जमले आनीक आमकां रिजर्वेशन जाय हो विशय जो आसा हो सगळ्यांनी आपल्याच्या परीन म्हणजे ह्या मिटींगेक उपस्थिती लावन तेणी सांगपाचो प्रयत्न केलो. त्या बद्दल खऱ्यांनीच सगळ्यांक देव बरें करूं. एक हांव विशय मुद्दाम सांगपाक सोदतां की 2003 पयली फावटी जेन्ना म्हणजे मनोहर पर्रीकराचें सरकार आसलें, भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आसलें, त्या टायमाचेर आमकां स्टेटस मेळिल्लो आनी त्या स्टेटसाचो फायदो तमाम सांगेकारांक त्याच बरोबर तमाम गोंयकारांक जाल्लो. वेगवेगळ्यो म्हणजे ज्यो कॉर्पोरेशन कमिशन ह्यो सगळ्यो गोश्टी त्या वेळार थंयसर जाल्ल्यो. ताजे नंतर 2012 एक मोठें आंदोलन करचें पडलें, कारण खुबश्यो गोश्टी आमच्यो पेंडींग उरल्यो आनी त्यो पेंडींग उरल्यो त्यो परत जावपाक जाय म्हणून 2011 मोठें आंदोलन जालें. त्या आंदोलनांतल्यान तशें पळयलें जाल्यार आमचे 2 जाण म्हणजे भुरगे त्या वेळार मेले आनीक मेले नंतर तशें पळयलें जाल्यार आमकां खूब दुख्ख जालें की एक 2 जाण भुरगे आमकां खंय तरी रायट्स दिवपाक जाय, आमकां खंय तरी अधिकार दिवपाक जाय, आमकां खंय तरी स्किमी मेळोवन दिवपाक जाय, त्या खातीर ते मेले. आनीक आयज एक अशी परिस्थिती आयिल्ली कडेन आसा की हे सगळे करून ते मेले, आमकां सगळ्यो स्किमी मेळ्यो, सगळ्यो गोश्टी मेळपाक लागल्यो. आनीक आयज एक उरलेलें तें म्हणजे पॉलिटिकल रिजर्वेशन हें आमी खूब तेंप जालें मागत आसले आनीक आयज शेवटच्या घटकाक म्हणजे तें जाता अशें सिच्युएशन तयार जाल्लें. आनीक फाटल्या दिसांनी आमचे सुद्दां सगळे लिडर जे आसले हे लिडर एक कडेन जाले आनीक दोतोर प्रमोद सावंतान आमकां एक एश्युरन्स दिल्ली कडेन आसा आनी आमकां विश्वासूय आसा की तो तें सगळें पूर्ण करतलो. आमकां ST रिजर्वेशन दितलो गोंयची सरकार, त्याच बरोबर केंद्राची सरकार दितलो आमकां विश्वास आसा. आनी हांव एक रिक्वेस्टूय करता की सर आमकां हें पॉलिटिकल रिजर्वेशन तुमी खऱ्यांनीच दिवचें. कारण इतलें आसा की आमी त्या वेळार आमचे 2 जाण म्हणजे हुतात्मी जाले, 2 जाण मेले. हें जर तर रिजर्वेशन मेळ्ळें जाल्यार खऱ्यांनीच तांकां खंय तरी न्याय मेळचो जातलो. ह्या म्हणजे जे आमी म्हणटात गांवांनी जे आमचे ट्रायबल लोक फाटीं पडलेले लोक आसात त्या लोकांक खऱ्यांनीच न्याय मेळो अशें जातलें. आमी कांय खंयच्याय म्हणजे फोर्सान कांय गोश्टी आमी करपाक शकना, कारण ते फोर्स जो आसा म्हणजे वेगवेगळ्या तरेचो फोर्स जाय पडटा, तो फोर्स आमचे कडेन ना. पूण पॉलिटिकल रिजर्वेशन मेळ्ळें जाल्यार आमकां फोर्स चड मारनासतना वेवस्थीत म्हणजे मेळटलें. आनीक हांव एक सगळ्यांक सांगपाक सोदतां की हें जर पॉलिटिकल रिजर्वेशन जातलें जाल्यार म्हाका दिसता म्हज्या सरकाराकच फायदो जातलो. कारण आमी म्हणजे छाती ठोकपणे सांगपाक शकता की आज पर्यंत भारतीय जनता पार्टी बरोबर आमचे लोक प्रामाणीकपणान राविल्ले कडेन आसा, प्रामाणीकपणान प्रत्येक इलेक्शनाक आमच्या लोकांनी वोट केल्ले कडेन आसा. आनीक म्हाका दिसता की ह्या सगळ्या गोश्टीक पळोवन आमचें सरकार आमकां न्याय दितलें आनीक रिजर्वेशन हें आमकां दितलें.